नमस्कार माझ्या मोगाळ इश्टानो, तुमकां सगळ्यांक प्रितीज गोवन डिलायट्स आमच्या यूट्यूब चॅनलार स्वागत आसा। आयज आमी करया मॅक्रल मसाला फ्राय रेसिपी। त्याच्या खातीर हांवें सगळ्यान पयलीं हांगा 2 ताजे मोठे बांगडे घेतल्या। हे बांगडे हांवें बरे पैकी उजरावन साफ करून बरे धुवन घेतल्या आनी हांवें ताका अशे तरेन आडवे चिरे घालून घेतल्या सगळ्या बांगड्याक दोनी वाटींतल्यान। उपरांत हांवें हांगा 5 ते 6 सुक्यो मिरसांग्यो घेतल्या, ही हांव मिक्सरान घालून घेता। ताच्या उपरांत हांवें हांगा एक मिडियम सायज कांदो असो रफली चॉप करून घेतला, तो हांव हातून घालून घेता। उपरांत हातून आमी थोडीशी करबेल्याची पानां घालून घेवया। हांवें हांगा थोडीशी ओली कोथमीर घेतल्या, ती हांव हातून घालून घेता। उपरांत हांवें हांगा 4 ते 5 लसुणाच्यो पाकळ्यो आनी अर्दे इंच आले घेतल्या, ते घालून घेवया। हातून हांव अर्दो चमचो हळदीचो पिठो घालून घेता। उपरांत तातून आमी 1 चमचो रेड चिली पावडर घालून घेवया। उपरांत हातून आमी 1 चमचो सुके कोथमिरीचो पिठो घालून घेवया। उपरांत हातून आमी 1 चमचो जिरे घालून घेवया। तातून हांव मागीर 5 ते 6 मिरयाचे कण घालून घेता। उपरांत हातून आमी 1 चमचो मीठ घालून घेवया। तातून मागीर हांव 1 ते 1.5 चमचे तेल घालून घेता आनी अर्दो ग्लास उदक घालून हे बरे पैकी आमी वाटून घेवया। हे पळया, अशे तरेन हांवें हो मसाला वाटून घेतला। आतां हो मसाला आमकां बरे भशेन हे दोनी बांगड्याक दोनी वाटेंतल्यान बरे तरेन अशें लावन घेवपाक जाय। मसालो बरो पैकी बरे बांगड्याक हे लागपाक जाय, जाल्यार ते खावपाक खूब रुचीक लागतले। आनी मसालो लायले उपरांत आमी हे आतां अर्दे वरा खातीर मॅरिनेट जावपाक सायडीन दवरया। उपरांत तव्यार हांव 2 चम्मच तेल घालून घेता। तेल बरे पैकी गरम जातकच हातून मागीर आमी ते मॅरिनेट केल्लो बांगडो एक एक करून सवका घालून घेवया आनी 5 मिनटांक लागून ते आमी बरे पैकी भाजून घेवया। 5 मिनटां उपरांत दुसरे वाटेंतल्यान आमी ते सवका परतून घेवया आनी दुसरे वाटेंतल्यानूय ते आमी 5 मिनटां खातीर बरें भाजून घेवया। आनी हे पळया, अशे तरेन आतां आमचे हे मॅक्रल मसाला फ्राय खावपाक तयार आसा। हे खावपाक खूब म्हणल्यार खूब रुचीक लागता। ही रेसिपी तुमी एकदां मुद्दम करून पळयात। जरी तर तुमकां ही रेसिपी आवडली जाल्यार प्लीज डू नॉट फॉरगेट टू लायक, शेअर अँड सबस्क्राईब माय यूट्यूब चॅनल। अशीच एक नवी रेसिपी घेऊन परत मिळूया। टिल देन कुक विथ जॉय अँड शेअर विथ लव। मोग आसूं आनी देव बरें करूं।